आमी उमेदीचे भुरगे कितें काय म्हणल्यार आमकां नरकासूर म्हणल्यार आमकां न्हीद सगळें काम बीन सगळें सोडून आमी नरकासुराक लागता। आनी सांगपाचें म्हणल्यार गेले त्या फावटी आमी फर्स्ट टायम हायड्रॉलिकाक हात घातलो। आमकां पयलीं हायड्रॉलिकाची कांयच नॉलेज ना, कळ्ळें न्हू। सो लास्ट टायम आमी म्हणून चिंतलें चल आमी हायड्रॉलिक करून पळोवया म्हणून ह्या फावटी। सो आमी लास्ट इयर हायड्रॉलिकाक हात घातलो, पूण आमचे कडेन खूब वेळ कमी आशिल्लो। कारणान लास्ट दिसा नरकासूर आमचो कंप्लीट जावंक ना। सगळे भुरगे आमचे म्हणल्यार सारके बेजार जाले। मागीर आमी कितें चिंतलें, चल येत आमी आतां फ्लोटाक करुया। आमी शिगम्याक पार्ट घेतलो, आख्खे गोंयभर भोंवले। गोंयभर भोंवतकीर आमकां एक कॉन्फिडन्स मेळ्ळो, आमी करपाक शकता कितें तरी म्हणून। आनी तेच आमी थंयच्यानूच आमी ते जसो शिगमो काबार जालो, जसो गुढीपाडवो जालो, तेन्नासून आमी नरकासूर करपाक स्टार्ट केलो। हय, सगळो परतून सगळो रिनोवेट करून सगळें कितें, आनी आतां ऑलमोस्ट आनी 1-2 दिसां भितर तो कंप्लीट जातलो।